नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. देशाच्या सामाजीक, आर्थीक आनी राजकीय मळार बायलां म्हत्वाची भुमिका साकारपाक शकता आनी ताकाच लागून ही माची दिवपाक केंद्र सरकारान हाडिल्लें नारी शक्ती वंदन अधिनियमन विधेयक म्हत्वाचें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. धोरणां आंखतना तशेंच नवे कायदे करतना बायलां लोकप्रतिनिधींचो आस्पाव म्हत्वाचो आसा अशें तांणी म्हळां. नारी शक्ती वंदन अधिनियम हे बिल जेन्ना पास जातले ऑफकोर्स म्हणजे आमी ताज्याय पयलीं भारतीय जनता पार्टीन म्हटलें की लोकसभेक 50% टिकेट्स दिल्यो, विधानसभेन सुद्दां आमी जवळपास 10 to 15% टिकेट्स दिल्यो. हे बिल जाय जाल्यार आमकां आवडटलें 33% दिवपाक, कांयच हरकत ना. वी आर रेडी. आतां पर्यंत पळयता आमी की डिसिजन मेकिंगान खूब कमी महिला ज्यो उरताल्यो किंवा आमी नवीन कायदे करपाक जाय तातूंत महिला ह्यो आसपाक जायो. इवन दो इन मिनिस्ट्रियल पोर्टफोलियोज महिला आसपाक जाय, हे म्हजें फ्रँकली मत आसा. विकसीत भारत करतना बायलांनी निर्णय क्षमता प्रक्रियेत वांटो घेवपाक जाय अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी व्यक्त केलें. नारी शक्ती वंदन अधिनियमन विधेयक कायदो जाल्या उपरांत गोंयच्या राजकारणांत लेगीत बायलां प्रतिनिधींचो सहभाग वाडटलो अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. विद्यार्थी दशेंतल्या आयच्या भुरग्यांनी आनी फुडारांतल्या विकसीत भारतांतल्या तरणाट्यांनी जिज्ञासापूर्वक लक्ष दवरून शिकचें, दुबाव आसल्यार प्रस्न विचारचो तशेंच नाविन्याचो ध्यास घेवचो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. शाळांतल्या शिक्षणाक बळकटी दिवपाचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल म्हणून तारे जमीन पर मोबायल स्टेम आनी डिजिटल प्लॅनेटोरियमाचें उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तारे जमीन पर अशें नांव दिल्ल्या गाडयेक बावटो दाखोवन केलें. ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हो उपक्रम शिक्षणाक आधुनिकतेची जोड दिवन आमच्या विद्यार्थ्यां खातीर जिज्ञासा, नवनिर्मिती आनी संशोधनाचे नवे मार्ग उक्ते करतलो. गोंयचें शिक्षण हें फक्त शिक्षणीक गरजे पुरतेच मर्यादीत उरनासतना आसतना विद्यार्थ्यांक आत्मविश्वासू, कुशळ आनी फुडारा खातीर तयार करपी आसपाक जाय अशें तांणी नमूद केलें. तारे जमी पर ही अशीच इनिशिएटिव्ह आसा तितूंतल्यान डिजिटल प्लॅनेटोरियम म्हणजे स्पेसार जे गेल्ले त्या स्पेसार तांकां अनुभव कसो आयलो व त्या प्लॅनेटोरियमान भितर गेल्या उपरांत तुमकां पळोवपाक मेळटलो. इन शॉर्ट तुमीच स्पेसार गेल्ल्याचो अनुभव व तुमकां जमनीचेर पळोवपाक मेळटलो. म्हणजे हातूंतल्यान वेगवेगळे पिक्चर्स हे तुमकां पळोवपाक मेळटले आनी आमी जाका म्हणटा की इन लॉंग रन तुमच्यांतलो कोण सुद्दां स्पेसार वचूं शकता, हे करपाची ताकद ह्या प्लॅनेटोरियमान आसा. पणजी मळा हांगा तळ्यांतलें नुस्तें मरपाचें कारण म्हळ्यार तळ्यार सोडिल्लें घाणयारे सिवरेजीचें उदक, कोयर तशेंच टायडल फ्लो ना जावप, प्राणवायूचो उणाव ही कारणां जबाबदार आसात अशी माहिती पणजे महापालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी दिली. हो प्रस्न सुटावो करपाक तशेंच सांतिनेज क्रीक, तळगांवची उदका स्रोतां आनी अशी उदकाच्या स्रोतांतलें प्रदुशण उणें करपाच्या नदरेंतल्यान 6 म्हयन्यां भितर सल्लागार नेमतले अशी माहिती तांणी दिली. मळा तळें दुशीत करप्यांचेर कारवाय जातली अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. There are a lot of issues related to the creek, sewage influx, garbage issues. So this first meeting was basically what we decided to do is we got all of the departments together. See, we have to float a DPR. We have to appoint a consultant to basically identify each and every point of sewage ingress. We need to find out what the problems are. We need time-bound solutions on each and every one of these things. So we've set a timeline for maybe 1 to 6 months to basically go through the department procedure. We've had a consultant here from Chennai who's worked on a similar project over there. What we're trying to do is not impossible. We've not had a comprehensive approach basically to any of this. जनगणनेच्या पयल्या पावंड्या खातीर घराक भेटी दिवन घराविशीं म्हायती एकठांय करपाचो वावर आयसान सुरू जातलो. 16 एप्रील ते 15 मे मेरेन घरांची गणना जातली. देशाच्या हेर राज्यां सयत गोंयांतूय आतां जनगणना 2027ची प्रक्रिया सुरू जाल्या. 1 ते 15 एप्रील मेरेन स्वगणना जाल्या उपरांत 16 एप्रील सावन घरांची गणना जातली. 15 मे मेरेन हो पावंडो पुराय जावपाची गरज आसा. ह्या पावंड्या खातीर गणना करपी कर्मचाऱ्यां सयत अधिकाऱ्यांची नेमणूक जाल्या अशी माहिती नियोजन आनी सांख्यिकी खात्याचे संचालक विजय सक्सेना हांणी दिल्या. गोंयांत 12,000 लोकांनी स्वगणना केल्या. घरांच्या जनगणनेच्या पयल्या पावंड्यार 33 तरेचे प्रस्न विचारतले. घराचो नंबर, वणत, पाख्या खातीर वापरिल्लें साहित्य, घराचो वापर, घराची स्थिती, घराच्यो कुडी, घरांत रावपी मनशां, घराचो मुखेली, पिवपाच्या उदकाचो स्रोत, शौचालय, रांदची कूड, LPG जोडणी वा रांदपा खातीरच्या इंधनाची विचारणा जातली. नामनेचे शास्त्रज्ञ आनी पद्मभूषण पुरस्कार जैतिवंत डॉ. रघुनाथ माशेलकार हांकां आज गोमंत गौरव सन्मान भेटयतले. कला अकादमींत आयोजीत ह्या कार्यक्रमात सांजेच्या 4 वरांचेर हो भोवमान सुवाळो जातलो. IPL क्रिकेटांत काल रातीं रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरून लखनौ सुपर जायंट्स हांकां 5 विकेटींनी हारयले. आयज सांजवेळा 7:30 वरांचेर मुंबय इंडियन्स आनी पंजाब किंग्स खेळटले. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें 26.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.
Podcast.